Welcome back to In Goa News. The basement parking area of Ponda Market Complex is flooded with sewage waste allegedly discharged by nearby hotels, making it difficult for fish market vendors to operate. After repeated complaints, Councillor Vishwanath Dalvi inspected the site and assured action against the violators. He also urged the health department to take immediate steps to resolve the issue. आणि किती होते कोण ऐकता कोण आपल्या तशें न्हू तुमी आतां हे कार्याकून हांगा बसता हांगा आतां सगळी हळशीक जाल्ली आसा त्या उदकानूच तुमकां हांगा बसयल्ले आसात. तुम्ही सांगले तेंका कोण ऐकतले कोणूच ना जाले म्युन्सिपाल्टीचे कोण आणि तुझ्याकडे किटो ना किटो व्हरपाक तेन्ना तूं सांगिना पाहिलं ते टाका ते कोण काम केले कोणी जाय पावणेदार पळोवपाचे ह्याच वासान मस्ता बरं पाजी पेगा राम कर किती करू आमच्या पोटा फुगलायला म्हणून बसल्या ना भाग्य याच मला मी काय जाईना माझी इतलं धंदो आमचो जळारांनी बी काबार करता. उजवात खायता ते मारता हांव हांगासर हाडून उदक झाडून घालता कितें करता काय ना तांकां दिसाना दोळे धापून चलता येता वयता ते ती कळना ती सकयल ते गिरायक सगळी आरसो लायलो करताले हांव उकडल्यानी बसून गिरायकी तुमकां तरी दुसरे कडेन खंय व्हेल्यार जाता न्हू. आनी खंय घालतले गिरायक बसलेले येवजूनच घालू आमचे ह्या फिश मार्केटाची हालत कितें जाल्या तुमी पळोवपाक पयलो सद्याक हिंगा वास मारता घाण जाल्या कंजेस्टेड जाला हेका हे आमचे वडील जे म्हणटा आमचे फोंडेचे लोकप्रतिनिधी हे हितून लक्ष घालपाचें आनी हे सगळी जी घाण जाल्या ती सगळी काडून हो वास बी येता तो सगळो काडून बरें आमकां नितळसाय म्हणजे फोंडा क्लीन अशें म्हणटा आमी स्लोगन दिता ते भाशेन आमी ह्या फोंडा क्लीन बरे भाशेन करपाचें आनी वास घाण कितें येता ते आमी बरे भाशेन क्लीन करून नितळ फोंड्या नितळ बाजार नितळ फिश मार्केट हें सांगून हांव हितून खूब जाणांच्यो आमकां कंप्लेन येवंक लागली की हांगा मार्केटान बेजमेंटान हांगा पार्किंग आहा ते पार्किंगान सगळे सोपीट खंयचे फ्लो जावन ओवरफ्लो जावन हांगा जी पायपाच्यान लीक जाता आनी सगळे घाण जाल्या आनी ती घरांत हॉटेलांची नाजाल्यार दुकानांची वेस्ट हांगा लोकांक येता आनी तेच उदक मार्केटान वता आनी तेच नुस्तें आमी सगळे जाण घेता सो त्या लोकांचे भरपूर काकाळी येवंक लागल्यो म्हणून आयज हांव आयलो पळोवपाक हांव जाल्यार कितलेशे दीस जेन्ना लोक आमकां सांगता आमी चीफ ऑफिसराक सांगत आसा सातत्यान सांगता की असो हो हांगा प्रॉब्लेम जाला चीफ ऑफिसरूय नवीन आयला पूण तो आतां आमी हो जो विशय आहा जो लोकांचो विशय लोकांच्या जिवनाचो विशय म्हणजे जे नुस्तें व्हरता आमी आनी तेच नुस्तें आमी खाता आनी तेच अशे तरेची घाण जाली जाल्यार लोकांक हे अनहायजेनीक आमी हे दितले भशेन जाता सो हांव हो विशय जो आसा आतां चीफ ऑफिसरा कडेन उलयतलो आनी बेगीचा बेगीन हे जे रिपेर करपा जाय जी पायपलायन जे उदक सकयल गळटा नाजाल्यार ते जेंची उदक गळटा तांकां तरी नोटीस धाडून तेंचेले उदक बंद करपा जाय हेल्थाकूय आमी ही कंप्लेन आमी रिटर्न कंप्लेन दितले हेल्थाकूय आनी इमिजिएटली हांगा स्टॉप करून घेतले. तुम्ही आता एंट्रन्स पयला आसतलो एंट्रन्साक कशें उदक भरलेलें आसा ते सायडीन हे सायडीनूय आनी थंयच नुस्तेकार बसता ते म्हणटा आमकां नायलाज खूब फावटी म्युन्सिपाल्टीक सांगलें पण तरी आसतना ते चिखलान हितून बसचे पडटा कित्याक पोटाक लागून म्हणटा तेंची कितें सोय करतली तुमी दुसरे कडेन नाही पळय जेन्ना तांकां शिफ्ट केलो हांव तांची चूक आसा की तांणी प्रॉपर आपल्याली बसपाक जागो घेवपाक जाय आशिल्लो तांणी हांगा लादयो थोडी कडेन घालपाची गरज आहा पार्किंग लोकांक त्रास जाता ते लादयो घालपाक आमी म्युन्सिपाल्टीक सांगतलो म्युन्सिपाल्टीक रिक्वेस्ट करतलो आमच्या चीफ ऑफिसरा कडेन मागतलो की हांगा लादयो घालपाक जाय आनी जे नुस्तें कट करता ते नुस्तें कापता थंय सगळी घाण आसा जे उदक आहा ते थंयच यूज जाता आनी तेच मागीर लोक आमी नुस्तें घेता सो ते आमी हातून जे लोकांचे हो जो विशय हो लोकांचो विशय आहा आनी हो विशय हांव म्युन्सिपाल्टी कडेन मांडटलो येणाऱ्या मिटिंगेक आमी ह्या विशयार हांव डिटेल डिस्कशन मागतलो चीफ ऑफिसरा कडेन चेअरपर्सना. म्हाका दिसता तुमचे कावन्सिलर जे आसा कावन्सील मेंबर जे आसा हे म्हाका दिसता नुस्तें खायत ना काय कितें कारण
ते म्हाका दिसता हांगा येतात आसतले तांकां हें दिसना काय पळोवन दोळे धांपणा करता हय तोच जण एकल्याचो विशय तातूंत हांव काय उलोवंक दिना पूण लोकांक त्रास जाता न्ही हय बरोबर म्हणून जेन्ना लोकांक त्रास जाता म्हणून आयज आमी हांगा रस्त्यार हांगा आयिल्ले आसाय मार्केटान जेन्ना आमकां लोकांची काकाळ आयली तुमी सुद्दां तुमच्या माध्यमांतल्यान दिनेश वा विवेक तुमी आमकां सांगले की हांगा येवन पळय म्हणून आनी लोकांचे जेन्ना फोन येता अशे तरेचो हांगा दुर्गंधी पसरल्या म्हणून पूण आमी इमिजिएटली आयलो न्ही हांव आयज आनी आतां हेल्थाकूय मागता की हांगा जे तुमी बाकीचे घरांतल्यान बारीक उदक भायर सरल्यार तुमी बोळा घालता जाल्यार हांगा हे जे व्हडलें उदक हांगासर घोग्यांनी वता आनी ते बीन कोणाचे वेस्ट वॉटर कोणाच्या हॉटेलाचे कोणाच्या दुकानांतले खंयचे टॉयलेटीचे आनी तेन्ना तुमी हांगा एक्शन कित्याक घेना चीफ ऑफिसरा कडेन उलयलो चीफ ऑफिसर म्हणटा की आमी तांकां नोटीस धाडल्या कसली नोटीस इश्यू करून स्टॉप करपा जाय बारीक घराच्यान जर आमी भायर सरता घरांतले जाल्यार तुमी हें करता हांगा केदें व्हडलें घोग्यांनी उदक पडटा हांगाची घाण जाल्या ती चीफ ऑफिसराक मागता की तांणी हांगा येवन पळोवपाक जाय तोय नवीन आसा पूण ताणें हांगासर एक्शन बाकी इन्स्पेक्टर आसा बाकी आमगेले स्टाफ आसा ते ऑफिसान बसून काय फायदो ना म्युन्सिपाल्टीन बसून तेंणी हांगा फिल्डार येवन हें पळोवपाक जाय हे तांचें काम हे जे म्युन्सिपाल्टीचे स्टाफाचें काम हे आमचें काम न्ही कावन्सिलाचें जेन्ना आमकां कावन्सिलाक जेन्ना लोक सांगता नमस्कार युवकार आमी आसा सध्या फोंडेच्या फीश मार्केटात आनी ह्या फीश मार्केटाचो विशय जो आसा हो आमी सातत्यान लोकांच्या मुखार हांगा हाडलेलो आयचीच गजाल न्हू फाटल्या तेंपाक सुद्दां आमी हो विशय जो आसा हो लोकांच्या मुखार हाडून दिल्लो पुणून म्हाका दिसता हांगासर कावन्सील मेंबर जे आसा एकल्याकूय हेजे पडलेले ना म्हाका दिसता कारण आयज जेन्ना जे समाज कार्यकर्ते तशेंच जे फोंड्या खातीर वावुरतात ते म्हटल्यारूच अपूर्व दळवी हे सातत्यान हांगासर आयले ताणें हांगासर विजीट केली आनी कशा पद्दतीची परिस्थिती आसा ही हांगासर पळयली वयल्यान वेस्ट उदक जे आसा हे सगळे सकयल येतात हांगासर नुस्तें बारीक करतात नुस्तें कापतात थंय हळशीक जाल्ली आसात पुराय मार्केटान म्हाका दिसता आयज सेक्युरिटी ना कांयच ना लोक आपले जाय जाल्यार मेळून गाडयो पार्किंग करतात पूण हेजेर खंय तरी उजवाड घालपा खातीर आयज तेंच्यांनी हांगासर येवन विजीट केली जेन्ना तेंच्यांनी हांगासर विजीट केली तेन्ना तेंच्यांनी आमकां सांगलें की आमी रिजिस्टर कंप्लेंट जी आसा ही हेल्थ ऑफिसाक दितले तशेंच चीफ ऑफिसर जे आसा हाकाय बी आमी कळयतले की बाबा ही अशा तरेची परिस्थिती आसा हांगासर हें अशें कित्याक घडटा ह्यो सगळ्यो ज्यो गजाली आसा ह्यो चीफ ऑफिसराच्या कानार घालतले आतां सगळ्यांची नदर लागली आसली ती म्हटल्यारूच चीफ ऑफिसराची चीफ ऑफिसर हांगासर येवन कितें कारवाय करता ती चीफ ऑफिसर सांगतलो फक्त की आमी नोटीसी काडल्यात पुढून नोटीसी काडून कांय जावपा ना हांगासर हें सगळें जें कितें आसा तें बंद करपाची गरज आसा आयज जेन्ना एक कावन्सिलराक जेन्ना हांगासर येवन जेन्ना कारवाय करची पडटा तेन्ना चीफ ऑफिसर करता तरी कितें कॅबिनान बसून हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता पळयत रावात इन गोवा खातीर कोणाचो पूण हांव दिनेश नायक